Emoja ugrasa tora I Jesuci adnia manu Bavagdiano pude sora Mis betom monitor koru Jak miksevo pitor sorta Eu cardio ya gayon koru Misa verde acir saya Yang bordat kaciduk doru Bavambirino आयचे मीस भेटयता पयल्या वाडदिसाच्या सुमयार धाकटो भुरगो कॅल्विन फेर्नांडीस कुडतम्याची देणी ताचेर आनी ताचे फामिलीचेर ह्या मिसांत मागतना आमच्या गांवच्या बाबा भयणां खातीर आमची गांवची बाबा भयणां भायल्या परदेसान आसात तांचेय पासत आनी जायती आमची गांवची न्हय पूण लिव्रामेंत सायबिणीची बोगती तांकां आसा सगल्यांक लिव्रामेंत सायबिणीचे मजतीन देवाची कृपा आनी देणी फावो जावंक लिव्रामेंत सायबिणीची बोगती करतल्या सगल्यांक खातीर ह्या मिसान मागुया कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जी संस्थात तांकांय इलाज दोतोर नर्सी वावरतात तांकांय तांची सेवा करूंक कृपा आनीक मरून गेल्यांत तांकांय सस्तीक जिवीत ह्या मनान ह्या मिसाक सुरवात दिवया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी Amen आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सवे आसूं तुमचे सोवे आसू बाबा देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना जो मनीस देवाचेर पातयेवन जियेता ताका देवाचें बरेपण फावो जाता जाल्यार आयचो सेवा धर्म आमकां देवाचेर बावाड दवरूंक उलो मारता जाल्यार आमी हे मिसांत घरांतान वांटो घेतना हेच देवाचेर आमचो विस्वास दिवंक बरें जावं बरें जायनाका आमकां मागलोली वस्त मेळो नाका देव व्हड देव सर पदवेदार आपणाक जाय तांकां आनीक दिवंक जाय तेन्ना देव दितलोच आपलो वेळ वेंचून काडून हें मनान धरून आमी देवाचेर कोल बाबाड दवरूंक आनी लिव्रामेंत सायबिणीच्या नोवेनांत आमी ह्या मिसांत वांटो घेतना तिचेय सारको बाबाड आमचोय कर म्हणून तिचेय मजतीन ह्या मिसांत मागुया आनी घोडी जायती फावटी आमचो बाबाड तालतो दलतो जाला आमचे मागलोली वस्तू आमकां मेळोनात तेन्ना आमी निराशी जाले हांव शीण केला देवाचेर कळपले हांव असल्यान सगल्या पातकांचे दुखी काळजान बोगसोणें मागून म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनीक तुमकां भाव भयण म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध एबा सोदपाक घेवन सदांच सांगवार मरिये सगल्या देवदूतांक आनी भोक्तांक आनीक तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पदकां बोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावोवंक आमेन Kakutku Sumia kakutku
तूं या उगीच रावन आमच्योय खासगी गरजो लिव्हरमेंट सायबिणीचे मजतीन देवा मुखार दवरुया. सोर पदवीदार देवा, बोबा घेवन तांकां वरमरेची शेकाय आमकां फावो केले देखून आमी संतोसता. हे मोगाडा वयचे विनंतीन ह्या संवसारांत चोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावोय. हे आमी मागता आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्मेचे एकवटान जी येतान रजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी मेमरेच्या सिंदूर रुखाशी अब्राहमाक सोर्बेस्पो दिश्टी पडलो. अब्राहम दिसाचे चड चड गोरमेच्या वेळार तंबूच्या दारार बसलेलो आसलो. वयर पळोवन आपणा बोगलेक ते मनीस उबे आसात म्हूण ताणें पळयलें. तांकां पळयना फुडें तंबूच्या दारावेलो उठून तो तांकां मेळूंक धांवलो आनी दोरनीर सरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, हांव तुका मानवलो जाल्यार तुज्या चाकरा सोदशिल्लो कोडसरूं नाका म्हूण हांव प्रार्थता. म्हाका इल्लेशें उदक हाडून दी. तुमी तुमचे पांय धुवात आनी रुखा पोंदाक आड पडात. इल्लो उंडो हाडटा. तुमी फुडें वेचे आदीं तो खावून गोठाय घेयात. हेच पासत तुमचे चाकराचे घोराशी तुमी पावल्यात. तांणी म्हणलें, बरें, तुका जाय तशें कर. म्हणटच अब्राहम सारा रावताली त्या तंबूशी तिका सांगूंक सडसडीत गेलो. ताणें म्हणलें, सटकून पिठाची 3 मापां मोड आनी भाकरी कर. उपरांत गोरवाशी धांवून ताणें एका तणतणीत आनी बरेंशें पाडकुलें घेतलें आनी सेवका लागीं दिलें. ताणें तें रोखडेंच रांदलें. तेन्ना धंय, दूद आनी रांदलोलें पाडकुलें घेवन ताणें 3 तांचे मुखार हाडलीं. ते जेवूंक लागले आनी ते तांचेशी रुखा बोगलेक उबो रावलो. तांणी ताका विचारलें, सारा तुजी बायल खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, ती भितर आसा. तेन्ना पावण्यान म्हणलें, फुडल्या वर्सा चुकय नासतना हांव तुमगेर परतून येतलो तेन्ना साराक तुजे घोरकानीक एक भुरगो जातलो. तंबूच्या दाराशी अब्राहम फाटल्यान रावून सारा ही गजाल आयकताली. अब्राहम आनी सारा जाणटी जाल्लीं आनी उत्तर पिरायेर पावलोलीं आनी साराक म्हयन्याचें जावपाचें बोंद जाल्लें. सारा हांसली आनी आपणाच भितर म्हणूंक लागली, हांव उत्तर पिरायेर पावलोली आसता. आतां म्हाका कुडीचो बूक आनीक मेळटलो. म्हजो घोवूय म्हातारो जाला. तेन्ना सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हणलें, हांव म्हातारी आसतां, एका भुरग्याक जल्म दीन. अशें म्हणून सारा कित्याक हांसली? सर्वेस्पराक कितें अवघड म्हूण आसा? फुडल्या वर्सा हांव तुमगेर परतून येतलो तेन्ना साराक एक भुरगो जातलो. सारान फोंड मारून म्हणलें, हांव हांसूंक ना, कित्याक ती भियेलोली. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, ना, तूं हांसल्याच. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हजे थारका देवा सवे मुरगोडटा. म्हणुया, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हजे तारका देवा सवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोनीचेर दीस घाली. सगल्यो पिणगा म्हाका बागी म्हणटल्यो. सर बोलिश्टां म्हाका केलीं अजापां. पवित वच्चीत सदां वच्चीत ताचें नांव. म्हणुया, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हजे तारका देवा सवे मुरगोडटा. आपली भक्ती करतल्या थंय आमचो देव पिणके पिणकेंत काकलूत दया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजान मनान घर धरतल्यांक धांवडायता. म्हणुया,
म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हजे तारका देवा सवे मुरगोडटा. पदवेदारांक सदरां वयलो शेवटिता, ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. बुकेलोल्यांक दादूस करता देण्यांनी, गिरेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. म्हणुया, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हजे तारका देवा सवे मुरगोडटा. उगडास धरून आपले दोयाळ मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बालगिता. अब्राहमाक आनी ताचे पूत पुतांक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा. म्हणुया, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हजे तारका देवा सवे मुरगोडटा. उद्गाराक उबे रावया. Soy sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. Soy sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. तांणी आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. Soy sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. Soy sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे हे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूया. जेजू काफार्नमांत भितर सरलो. थंय फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका पोरातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हटलें, हांव येता आनी ताका बरो करतां. परती पाडून शोधपोतीन म्हटलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्याच्या हाता खाल आसा आनी म्हजेय खाल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगतां, वच, आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता. म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबोर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हटलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो बाबार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंक ना. हांव तुमकां आनी एक सांगतां, उदेंती आनी अस्तोमतेंत थावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. पूण राजपुतांक भायर काडूकांत उडयतले. थंय लोक रुदोन आनी दांत किल्लूनूच आसतलीं. आनी जेजून शोधपोतीक म्हटलें, तूं वच, तुवें स्वत मारलें ताचे पोरमोणें तुका जावूं. आनी त्याच वेळार चाकोर बरो जालो. आनी पेद्रुगेर वचून जेजून ताचे सासूक जोरान आंतरुणार पडलेली देखली. ताणें तिच्या हाताक दोरिना फुडें तिचो जोर पडलो आनी उठून ती ताचो परामोस करूंक लागली. सांज जातूच देंवचार बसलेल्या जायत्या जाणांक ताचे सोरशी हाडली. ताणें एकाच उतरान देंवचार काडले आनी सगळ्या वायटाकारांक बरी केली. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलयेक्यो आपणाचेर घेतल्यो. अशें इजायस प्रवाद्यान सांगलोलें तें पाडोन आयलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बंबडीनो हें पॅन्डमीक कोरोना व्हायरस
कोविड-19 सुरू जाल्यार हें दुसरें वरोस. फर्स्ट वेव जाली, आतां दुसरी वेव चलता आनी तिसरी येवची आसा. ह्या कोविड-19 पिडे वरवीं लाखांनी लोक मेला. बिस्म मेल्यात, पाद्री मेल्यात, मोटवाशी मेल्यांत, जायतो गृहस्थी लोक मेला. तरणाटे मेल्यात, मदले पिरायेचे मेल्यात, जाणटी मेल्यांत. पूण दुसरे वटेन लाखांनी लोक हे पिडेंतलो बरो जाला. थोडी हॉस्पिटलांत पावलीं, घरा आयलीं. आमचेच बाणावले 92 years हे वस्तुरेक ही पिडा जाल्ली. हॉस्पिटलांत व्हरूंक ना तिका, घराच बरी जाली आमचे फिरगोशेंत. तशेंच आनीक एक जाणटी वस्तुरी 95 years आमची बाणावलीची, तिकाय बी ही पिडा जाली. हॉस्पिटलांत पावूंक ना, घराच बरी जाली. हे भाशेन जायतो लोक घरा बरो जाला, जायतो लोक हॉस्पिटलांत पावलो. गंभीर परिस्थितीर देखून आसलो, तांचो ऑक्सिजन लेवल 90-85 देखून पावलेलो लोक बरो जावन घरा पावलो. बाबा दोन वस्तू आसात, ते म्हणल्यार एक तरेचो लोक जो बावार्थान मागता, ह्या लोकां बरोबर ताची फामील, ताची शेजारी मागतात. हो एक तरेचो लोक. दुसरे तरेचो लोक आसा जांचो बावार्थ आल्ला, पूण तांचे पासत दुसरी मागतात आनी तांकांय देव पावता. बाबा म्हणिनो हे पयले तरेचो लोक जो मागता, बावार्थान ताका मेवता. आयच्या पयले वाचपांत अब्रामाची खबर. अब्राम बावार्थाचो मनीस, मॅन ऑफ फेथ. देवान कितेंय सांगूं करूंक तयार. देव ताका सांगता, हो तुजो देश सोड आनी हांव बसयता त्या देशांत वच, आनी रेवेच्या कोणया सारको हांव तुजी संसद वाडयतलो. अब्राम नोको, खंयचो देश तो? तुवें म्हाका कितें मेवतलें? घरदार आसतलें वो ना? आपलें घर सोडटा आनीक देव बसयता वो सांगता त्या गांवांत वचूंक तयार जाता. अ मॅन ऑफ फेथ. आनी ह्या भावार्थाच्या मनशाक, जसो हांव सुरवातेक म्हणटालो, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. देव तांकां जाणटे पिरायेर भुरगो दिता. आनीक एक मनीस वस्तुरी भावार्थ दवरता, ती म्हणल्यार सायबीण माय, जिका आमी सोनवाराच्या सोनवाराक लिव्रामेंत सायबीण म्हणून पचारता. ती दोको हें कशें घडटलें तें, पूण ती जाणा हें देवाचें काम. आनी देवाचें काम म्हूण जाणा जावून ती देवाचेर पातयेता. ही आसा हांव चाकोन जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. बाबूण्यो, ही दोगांय मनशां, जावं तो अब्राम जावं ती मरिया सायबीण माय, आपूण खुद्द देवाचेर बावार्थ दवरतात. आतां तो दुसरो जो मोह आसा, जांचो बावार्थ आल्ला, हो बावार्थ आसा वो ना, पूण तांचे पासत दुसरो बावार्थान मागता, तांकां फावो जाता. हेचे पयले वाचपान सारा.
सारा आसली. अरे आमी जाले जाणट्या भुरगीं जायनाय. आनी को पावणेक आयला तो संदेश दिता फुडल्या वर्साक तुमकां भुरगें जातले. आसली दुबावली, पूण तरी आसतना दुबावली आसतनाय भुरगे फावो जाले. कोणाच्या बाबडतान? साराच्या न्हय, अब्रामाच्या बाबडताक लागून. कसो हांव म्हणटालो, बाबड ना देखून जाल्यार पूण दुसरो ह्या मनशा पासत मागता फावो जाता. आयच्या शिव वर्तमानांत चाकोर आनी शोधपोती. चाकराक बावाडता आसा वो ना आमकां खबर ना, पूण चाकरा पासत मागूंक शोधपोती आयला. आपल्या घरांतावन जेजूक भेटोवंक आयला आनी बिश्टो मागिना. आमकां पवित्र पुस्तक सांगता शिव वर्तमान ताणें प्रार्थून मागलें, दुसऱ्या उतरांनी हात जोडून मागलें. आनी इतलो ताजो बाबार्थ. तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना, पूण एकूच उतर उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. हो बाबार्थ. चाकराक बाबार्थ आसा वो ना खबर ना, पूण ह्या शोधपोतीच्या बाबार्थाक लागून ताजो चाकोर जाका बाबार्थ आसूं ना तो बरो जालो. बाबा म्हणिनो सेवाधर्मांत ही उतरां शोधपोतीची आमच्या वडिलांनी मिसांत घेतल्यांत. आनी कुमन्याव घेवच्या आदीं ही उतरां आमी म्हणटा. सुमया तुवें म्हज्या घरांत येवंक म्हाका फावो ना, पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. बाबा म्हणून इतलीं वर्सां ही उतरां आमी म्हणत आयल्या, पूण ते म्हणूनय बी आमी जेजूक घेता. पूण ह्या पॅन्डॅमीक काळांत तुमी टीव्हीचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात. हे उतरां उदीक ओडता बरीत आतां दिसतात. तुमकां जेजू घेवंक मेळना देखून पातकूर हें मागणें करता. उत्मीक वाटेन आमी तुका घेवंक, तूं आमच्या काळजान आयिल्ल्या भाशेन तुका शेवूंक आमकां ओ बाबार्थी हें फावो कर. ही उतरां तुवें म्हज्या घरांत येवंक म्हाका फावो ना, तुमी टीव्हीचेर मीस पळयतात, तुमच्या काळजान येवंक शकना, पूण ही उतरां तुमी म्हणटात. पूण एकूच तरलोय आनी म्हाका समाधान मेवतलें. तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेवतली. एक जाणटी बायल फाटीं म्हाका सांगताली, फादर जेजू घेवंक मेवना. पूण त्या वेळार हांव कितें करता जाणा, हांव टीव्हीच्या स्क्रिनी लागीं येता आनी स्क्रिनीक चिमटी कशी बोट लायता आनी जिबेक लायता. जेजू घेतलेल्या परी हांव ह्या मिसांत हे भाशेन वांटो घेता. हो तो बाबार्थ. बाबा म्हणिनो बाबार्थ आमकां माग्गो नासलेल्यो वस्तू फावो करूंक शकता. अकोल बाबार्थ आमकां आसूंक जाय. आनी हे बसत आमी कोणा भाशेन जाता गाय, ह्या पयल्या जोम्यांतल्या मनशा भाशेन जांकां बाबार्थ आसा आनी ह्या बाबार्थान तूं मागताय तुका फावो जाता. असल्या बाबार्थान भाव म्हणिनो आमी जियोंक वावरुया. असल्या बाबार्थान देवाताय आमची प्रार्थना करुया. अब्रामाची देख घेवया, मरयेची देख घेवया. आनी तशेंच पवित्र पुस्तकान जायते शोधपोती आसा, ताजी आनी हेरांची बाबार्थान मागलां तांकां मेवलां. असल्या बाबार्थान आमी मागुया. आमच्या बाबार्थाक लागून दुसऱ्यांकूय जायते मेळूंक शकता,
गोडे ती हॉस्पिटलांत आसात, गोडे सिंतिदा भायर आसात, गोडे आपले पिडेंत वळवळटात, तांकां गोडे देवाचें चिंतून येना, आपले पिडेचें चिंतात. आपणा पासत माग म्हणून जायत्या घरच्यांनी सांगलां आमी ह्या मनशां खातीर बाबडतान मागुया. आनी बाबडतान मागल्यार आमच्या बाबडताक लागून ती कश्टवतात. तांकां बाबडता आसूं ती प्रार्थना करूंक पावूं नाका, पूण आमच्या बाबडतान तांकां फावो जावंक शकता. बाबा म्हणिनो ल्हानविकाई गरजेची तूं बाबडतान मागता तेन्ना. शतपती ताचे आताकाल मनीस आसले, पूण तो जेजू मुखार ल्हान जाता आनी ल्हानविकायेन केल्ले मागणे देवाक पावता. बाबा म्हणिनो हो म्हजो निमणो सोनवार लिव्रामेंत सायबिणीच्या नव्यान करता हांव हांगासर. 8 वर्सां हांवें हे फिरगोचेंत लिव्रामेंत सायबिणीची भोक्ती करतल्या लोकांक अणभवल्यात. न्हूच फकत बाणावलेचो लोक, जायतो लोक गोंयचो लिव्रामेंत सायबिणीची येता. जाले 4 दीस एक तोरणाटी चेडूं फातोर्डेचे. हे 4 दिसांक 2 दिसाक येयत आसा. पयर जेसे लागीं बापाय खातीर मीस दिलां, ताचो बापूय हॉस्पिटलांत आसा. ताचे मामीन सांगलेंकूय बाय पावस पडटा. सुमार 7:15 सांजेचे पावसांतल्यान भिजून हें चेडूं आपल्या बापाय खातीर मागूंक लिव्रामेंत सायबिणीचें आयलां. कालूय आयलां, येयत आसा, आयजूय कडेन येयत. सांगता म्हजे मम्मी डॅडीक लिव्रामेंत सायबिणीचेर बाबडत आसा. हांव ताच्या माशेनाक कडकोता, UK आसा तें. फोन करून सांगता फादर लिव्रामेंत सायबिणी लागीं माग. आनी हांवें लिव्रामेंत सायबिणी लागीं कितेंय मागलां तें म्हाका फावो जालां, तूंय माग फादर. म्हणिनो ह्या लोकांचो बाबार्थ लिव्रामेंत सायबिणीचे सवें पळोवन म्हजोय बाबार्थ सायबिणी सवें वाडला हें म्हज्यान खात्रेन सांगूं येता. जाल्यार आयज हे मिसांत वांटो घेतना, सायबिणीक मान दितना बाबडतान देवा लागीं मागुया. आनी जो कोण बाबडतान मागता ताका देव दिता. तोच जेजू आल्तारार येतलो. त्याच जेजूचेर आमचो विस्वास दिवन आमची प्रार्थना देवा मुखार घालून लिव्रामेंत सायबिणीचे मजतीन आमचो बाबार्थ अदीक अदीक गोट कर म्हणून ह्या मिसांत मागुया. manna गुणगुण बायलो साय काळजाची कोरी भोवती ताका नाका बलिदाना जाय केल्याची दोया प्रिती मोगाड बापा मानून तुगे मोगान केली बेटोनी मोगाड बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी. मोच्या बाबंपिडीनो हें मोचें आनीक तुमचें बलिदान सर्व पुतविदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. कोण वळे बापा
भाग्योंत अंकवार मरये देवाचे मातयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार घालता हांव. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सर्गींचे आवयचे मजूतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानोवचें कोर तुज्या पुता जेसूचे नवीन. आमेन. सर्वेस्पूर तुमचे सोवेक आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काडसां उपाहारुया. आमी दीस परस्परता उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोद्वेदरा आनी सासणूचे देवा सर्व काळी आनी सर्व थाई आमी तुका दिनवसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योन तंकवर मरेचो भुक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचें दिनवासणीचें गीत गावून तुजे कोणवळाय आमी वाखणटा. शेकांचेक प्रितुमीचेर कितली व्हडती तुजी विस्मिता. सर्व काळी मनशांताय कितली अप्रमीत तुजी दयाळाई. तुजे ल्हानवीक चाकुर्दीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशीन देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. ताचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorbe svorku, sorgani sonsar volja, duša vojvova. Sorgi tu casoi soi, un sorgi tu casoi soi, zorves porace navi je tata casoi. Un sorgi tu casoi soi, un sorgi tu casoi soi. बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात. ती म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनीक सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वर्रवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut por gotuja. Sumia Jezu tudzie moronami somoronta, tudzie punor dziwon porami porgotał, tudzia eja ami otrek
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार रिवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडन रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रेतुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुसे बागेवन धर्मदुतां आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर बागेवन जुजेबाजा बरोबर बागेवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर आनी हेर सगल्या भाग्यवंतां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ત્યાંच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. जितली घराची बुन्याद खोल तितलें घर अखंड. जितलो तुजो भावार्थ खोल तितलें तुका देवाची कृपा. जाल्यार जेजून आमकां अब्बा बापा म्हूण मागणें करूंक शिकयलां. तूं तें भावार्थान करताय. देवाची कृपा तुका घसघश्यांनी फावो जाता. वयल्या वयर न्हय पूण भावार्थान जेजून शिकयल्लें मागणें आतां आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंटारा जेजू क्रिस्तच्या येण्याक आमी बरो भशेन उतरयता. तर आमकां तुज्या उदार काकुलीतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासपोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुमचो जियेताय आनी रजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. देवाचे शिडीये संसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत को आमची काकलूत को. देवाचे शिडीये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत को आमची काकूत को. देवाचे शिडीये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमकां शांती दी.
जेजूक म्हणलेलीं उतरां आमी म्हणटले हांव फुडें आमकां घरांत आसत म्हणून जेजू घेवंक मेवचो ना, पूण ओत्मीक वाटेन जेजूक आमच्या काळजान आमी घेवंक शकता. ही ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली. शेळयेच्या जेवणांत वांटो घेतली सगलीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तिच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबुडीनो, उंड्या रुपान ह्या बेडार जेजूक तुमच्यांनी घेवंक जायना देखून तुमी ह्या मागण्यांत वांटो घेवचो. मोगाडा जेजू, ह्या बेडार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून हांव सोत मानतां आनी सरपट पडून म्हजे हात जोडून तुका नमस्कार करतां. जेजू, ह्या वेळार उंड्या रुपान तुका म्हज्या काळजांत घेवंक हांव शकना, पूण एके खेरीत भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो. तुका शेवलेल्या परी हांव तुका वेंगयतां आनी तुजे लागीं मागतां, तुजे सरशिल्लो वेगळो सरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका. Gesù tuo ugra scuro, casa Bogu santo solo, Koslo zaitor santo samso, rup polio tu kabokto, Roslo zaitor santo samso, rup polio tu kabokto. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्योन तांक वारमरये देवाचे मातयेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयलोल्या ह्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय. ह्या पोसणाचे घोटायेन आमचे माये वरवीं तुजी खुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासणाची सडवण बगूंक आमी तयार जावूं ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. बाबडीनो, 8 वर्सां देवाची सेवा ह्या बाणोलेच्या गांवांत आमच्या पादविगारान केली. फाल्यां ताचो निमाणो दीस आनी आमचो पादविगार नागवार पोरा हे दुसरे फिरगोजेंत वेता. ताका थंय सगळे बरेश आनी देवाची बेसांवां आमी मागूंक फाल्यांच्या दिसाक आमी ताचें आद्योस करपाचें मीस करतले. हें मीस सदांचे भाशेन यूट्यूबार येतलें. चर्च होली ट्रिनिटी चर्च यूट्यूब 11 वरांचेर. आनी आमी सांत आमच्या पादविगारा पासत आमी मागुया. तुमी घोडे हांगा येवंक शकना, पूण खेरीत भाशेन ताचे पासत ह्या मिसांत वांटो घेवन तुमी बाबार्थान मागचें. पादविगार सुमार 10-10:30 म्हटल्यार भायर सरतलो. म्हणटकूच ताका तुमच्या मागण्यांत तुमी दवरतली म्हणून आमचे आवडे. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. लिब्रामेन सायबिणीचे मजतीन आमच्या पादविगाराचेर तशेंच सगळ्या तुमचेर आमच्या फिरगोसकारांचेर दोनया देवाचो आशिर्वाद पडूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. बाबार्थान मागतल्याक मेवतात. ह्या देवाचेर बाबार्थ दिवन जिवंक लिव्रामेंट सायबिणीचे मजतीन आनी जेजूच्या आशिर्वादान तुमकां धाडटा. वचून यात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा.
देवाचे व्हड उपकार. आतां आमी लिब्रामेंत सायबिणीचे नोवेन करतले. बग्यून बेर्नादाच्या उतरां वयर नियाळ. जेन्ना ताळण्यांचो वारो तुजेर सुंटा, जेन्ना कोश्टां दुखांच्या कोडपा मदें तूं पडटाय, तेन्ना नोखेत्राचेर नदर घाल, मारयेक उलो मार. जेन्ना गौरव संवसारी आशा, पेल्याची निंदा वो नाटकाय ल्हारां कशें तुजेर उपरासतात, तेन्ना नोखेत्राचेर तुजे दोळे लाय, मारयेक उलो मार. जुरी राग, हिमटेपण, वकुडीच्यो ओंडावण्यो तुज्या मनाचें तारून शेवटून उडयतात, मारयेक पडे. जरी तुज्या भोव व्हडा अपराधें उजीर तुका आकांत येता, तुजे मेडे हुंतस्कोन पळयोवन तूं घुस्पताय, जोडटेच्या उगडासान तूं कामताय, हेमकोंडाची कोंत आनी निराशेचो सोमदीर तुका गिरासूंक लागता, मारयेचो उगडास कोर. नोवेनांचे मागणे. उगडास कोर मारये, भोव कोनवाळे आंकवारी. कोणूय तुका शरणा गेला आनी तुजो आलाशिरो मागूंक वो तुजी मजत सोदूंक तुजे सरशी आयला आसतना तुवें ताका सोडलोय म्हूण कोणें कदींच आयकूंक ना, हें गीत तूं विसरूं नाका. ह्याच विस्वासान आंकवारीचे आंकवारी, माय म्हजे धांवून धांवून तुका शरणा येता आनी म्हज्या पातकांच्या बाराकाल पिरगोत तुज्या पुता मुखार सरपट पडटा. तुजो पूत कोऱ्यांनीच हांव जावूंक आवडेता आनी म्हज्या दर दिसाच्या जिविताचे चालींनी जेजू म्हज्या सर्वंडराचो काळजांतान पाटलाव करूंक सोदता. तुज्या मोगाळ पुताच्या आज्ञा प्रमाणे कोणाकूच भायराय नासतना सगल्यांक भावपणांच्या मोगान विंगोवंक म्हजो आवडो. तरी आसतना दुसऱ्यांक समजून घेवंक आनी काळजांतावन तांकां बोगसूंक म्हाका बोव आगोळ लागता म्हूण तूं जाणाय. तरी मोगाची आज्ञा सगळे जतनायेन सांबाळूंक म्हाका तुज्या वसोक पुताक धीर दी. दोळमाये सगल्या म्हज्या ताळण्यांनी आनी आकांतांनी म्हाका पाव, बो करून म्हज्या मरणाच्या वेळार. म्हज्या हातांची गरज तुका सांगता, तुज्या काळजांत घालता. म्हाका बरें तें जेजू लागीं मागून दी. जेजूच्या आनी म्हजे माई म्हज्या मागण्याची बेपर्वा करिनाका, पूण दया करून तें आयकून घे. आमेन. दुराका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब. लिव्रामेंत सायबिणीच्या नांवान बापा, हें मागणें करता हांव तुका. म्हणया, लिव्रामेंत सायबिणीच्या नांवान बापा, हें मागणें करता हांव तुका. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलिपनरी आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगल्या आमच्या ओत्मीक गोवड्यांक बरे भाशेन सांबाळूंक आनी आपल्या आडकोडी मदें घोटाय आनी पवित्र आत्म्याचें बोळ आनी उजवाड दी म्हूण मारयेक फुडें घालून मागुया. आमच्या भारताचे राजकारभार, कितें गोंयचे राजकारभार चलयतले पासत अदी करून हातूंत जायते आमचे क्रिस्तांव उमेदवार आसात. पोरजीच्या बरेपणा खातीर तांकां वेंचून काडल्यात म्हूण ताणीं मनान धरूंक आनी ह्याच पासत ताणीं भार घेवन वावरूंक मारयेक फुडें घालून मागुया. आमच्या सगल्या गोरब्यां पासत आवय बापूय आनी भुरग्यां मदें सदांच मोग आनी समजिकाय आसूं आनी एका गोरब्यान दुसऱ्या गोरब्या सवे मोग आनी समजिकाय दाखोवंक मारयेक फुडें घालून मागुया. आमी सगळीं स्वती राजीर आसलेल्या पासत आमी न्हूच फकत उपकार मागपी, पूण अदीक करून तिची देख घेवन चलपी आनी अदीक एकामेकाच्या मोगान भोंवपी जावंक मारयेक फुडें घालून मागुया. थोडो वेळ उगीच रावन आनीक पावटी आमच्यो गरजो सायबिणीशी दवरुया. प्रार्थुया. सुर्गींच्या मोगाळ बापा, तुजेर रूच पातयेवन मारयेचे विनवणेन आमी आमची कालती मागणी तुज्या मुखार दवरल्यान ते भायर आमचें सगळें सूख दूख कुसके कोती तूं जाणाय. तुज्या व्हडा मनाक उपकारता आनी आमच्या आत्म्याच्या फायद्याक तर पडटा आमची मागणी तूं शार्ती पावय आनी ह्या संवसारांत सदांच तुजे कुशेक आमी राजी जावंक आमकां तुजो आदार दी. ह्या मागता हांव तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आनी लिव्रामेंत सायबिणीचे मजतीन सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक.
अरे सोदाचा दार तुझो जावं शेवो ह्या मागण्याचो पुता तुका केल्या देखून आदार आसरो पातक्याचो सोदांच आयतो आला शिरो निमाहे आमकां तुजो सोदांच आयतो आला शिरो निमाहे आमकां तुजो